हॅलो गायस, आयज जालो संडे आनी करपा आसलो हांव फन डे. पूण फन केल्यार म्हागे एग्जामी फन जातलो, तेच खातीर हांव व्हिडिओ प्रेजेंटेशन करपा लागलो आनी तुमी बी पळया. जिसका नाम है हंसो हंसो जल्दी हंसो और इसके लेखक है रघुवीर साय। रघुवीर साय हिंदी के प्रसिद्ध हे कवि। सगळे रिकॉर्ड करता म्हणल्यार लागले म्हाका 1 वर आनी लास्ट एंडिंग पळया. ये वीडियो यहीं पे समाप्त करते हैं और वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद. हे सगळे म्हाका रिकॉर्ड करता म्हणल्यार खूब टायम जालो आनी दनपारची 1 जावपा पावलें. म्हाका मागीर अशी आयडिया येयली आनी हांव मास्क घातलें आनी डाकू मंगल सिंग जालो आनी गेलो काजू चोरपाक. आनी मागीर काजू पावलो म्हणटना हळू पळोवपा लागलो कोण म्हाका पळयता काय म्हणून. मागीर कोण पळयना म्हणटना हांव सा फास्ट काजू घेवन येवपा लागलो. म्हाका सा भरपूर मेळ्ळ्यो. तितल्या म्हाका एकट्या कोणा तरी आवाज येयलो. मागीर गाडी स्टार्ट मारली आनी 132 स्पिडीचेर हांव फास्ट धांवपा लागलो. मागीर फास्ट धांवलो आनी हांव दुसरी काजू गेलो. मागीर थंय गेलो म्हणटना हांव परत काजू घेवन येवपा लागलो. मागीर काजू घेवन येता मागे तकलेर पडली तुरमण आनी हांव जालो बेशूद. आनी हांव जेन्ना उठलो तेन्ना सांज जाल्ली. मागीर उठलो आनी घरा येयलो आनी सकाळीं गेलो तो व्हिडिओ एडिट करपाक बसलो. चल बरें मेळया फाल्यां.